नमस्कार. आम्ही एक कुडचड मतदारसंघाच्या सोनपातर हांगा आसा आनी सोनपातर हांगा तुमकां व्हरपाचें मुद्दम कारण आसा. हांगा रोड वायडनींग जे आसा ते गेले कितले दीस जाले चलता आनीक गेले 20 दीस जर पळयत जाल्यार हांगा उदकाचो सांठो जो आसा तो सांठो तुमकां दिसान येता. लोकांक प्रश्न पडटालो की शेतांतलें उदक खंय तरी वयर सरलें काय म्हण किंवा खंयची तरी व्हाळाचें उदक आसतलें जेणे करून हांगा जेन्ना खोदकाम केलें तेन्ना तेजो झर जो आसा तो वयर सरलो काय म्हण. पूण तशें कांय ना. ही पायपलायन जी आसा ती पायपलायन फोडलेली आसा आनी JCB जेन्ना काम करताले ते JCB काम करताना हें तुमकां सगळें जे कर्म आसा कुकर्म केल्ले आसा हांगा कॉन्ट्रॅक्टर ते दिसून येता. हांगा JCB घातली आनी ही पायपलायन जी आसा उदकाची पायपलायन सोर्सीस जो आसा जो केपे सायडीक वयता किंवा केपेच्यान कुडचड्यार येता अशी पायपलायन 2-3 कडेन फोडलेली आसा आनीक हजारान लिटर दिसाक हांगा उदक वेस्ट जाता. आतां हें उदक PWDचें काय WRDचें हेची इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. कारण जेन्ना अशे पद्दतीन जेन्ना उदक वयता तेन्ना लोकांच्या बिलांचेर उदकाच्या बिलांचेर मिटर नंबर वाडत वयता आनी हजारांनी बिलां ही लोकांक येता. आतां फायंड आवट करपाक जाय PWD किंवा WRDन की हें उदक कोणालें. कारण जी पायपलायन घातली आसा ती पायपलायन उदकाची PWDची अशेंय दिसून येता आनी लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. जेन्ना लोकांक उदकाची बिल जेन्ना येता म्हयन्याक तेन्ना 4,000 5,000 6,000 अशी बिल येता. पूण अशी जेन्ना उदक वयता तेन्ना सरकाराचे दोळो ना काय कितें. सरकारचे डिपार्टमेंटाचे जे ऑथॉरिटी जे आसा कन्सर्न JE आसा ते ह्या रस्त्यार वचना काय कितें असो सरासरी प्रश्न जो आसा तो कुडचड्यार किंवा केपे भागांक भितर निर्माण जाल्लो आसा. लोकांचो समज आसलो की हें उदक जें आसा तें शेतांतलें आसता म्हण. पूण आमी प्रत्यक्षांक आमी इन गोवा तुमकां मुद्दम दाखयता. प्रत्यक्षांक पायपलायन आसा आनी पायप जी आसा ती फोडलेली आसा JCB घालून. म्हणटकीर जाता ते बेगीन ह्या हेजेर उदकाचेर कंट्रोल करचो आनी लोकांक राहत दिवपाक जाय. कारण सरकार जेन्ना अशी कामां करता तेन्ना सरकार जेन्ना उदक वेस्ट करता तेन्ना सरकाराक कोण विचारना काय कितें. आनी जेन्ना सर्वसामान्य लोकांनी बिलां ओडून उरता उदकाची तेन्ना मिटर जे आसा ते तात्काळ कट करपाक येता. मागीर हें जावपाक जायना. लोकांक खंय तरी सुस्कार मेळपाक जाय आनी ही काम जें आसा न्ही हें हजारान लिटर दिसाक आतां गेले 20 दीस जाले. गेले 20 दीस हें उदक अशेंच वयता आनीक लोकांल्या माथ्यार हांगा बोजा हो मारलेलो आसा. जाता तितली फास्ट हांगा एक्शन जावपाक जाय अशी सगळ्यांची मागणी आसा. इन गोवा ती उदय देयकर कुडचडे.